जाला ती म्हणल्यार आयज मिराबा जो प्रोटेस्ट आहा तो मुख्यमंत्र्यान मिटींग करून आयज तेंच्यांनी प्रोटेस्ट फाटी घेतलेलो आसा. सो 49 डेज स्ट्रगल जाल्यार कितें दिसता आमकां? एक डे वन पासून तांणी आपल्या मागण्या लागून स्ट्रगल केलोय बीन आणि त्या हातूंत भितर तांच्यो ज्यो मागण्यो आसा ते पूर्ण करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आशिल्लें. म्हणजे आमी पयलींच्यान म्हणटाले की लोकांक जर नाका जाल्यार काही गोष्टी ज्यो व्यवस्थीतपणे किंवा टॅक्निकली आणि कितें खंय तरी खंय चुकता कितें आसा हें दाखोवन दिवपाचें काम लोक करतात तें तांणी दाखोवन दिल्लें आसा. आणि त्या दृश्टीच्यान थंय जर बुडटात आणि तांकां जर ताचे पिळगेक आनी फुडले हाका जर थंय त्रास जाता जाल्यार डेफिनेटली मुख्यमंत्र्यान जो विचार केला तो तांणी अभिनंदनाची पात्र आसा. आनी हाजे पयलीं तांची आमची बैठकी जाली, तुमी इनिशिएटीव घेतलेलो काल पयरच, आणि ताच्या पयलीं तांणी सांगिल्लें 1-2 दिवसां भितर पूर्णपणे ह्या संदर्भात विचार आसा तो फायनल जातलो. आणि मुख्यमंत्री WRD मिनिस्टर ताजे नंतर आमचे DD वॉटर डिपार्टमेंटाचे आमचे सुभाष फळदेसाय, गणेश गांवकर, तांचे स्थानिक आमदार विनय तेंडुलकर, हांव आणि त्या 5 जाण आमी थंय बशिल्ले आणि तांचे सगळ्यो मागण्यो आणि तांचे कितें आसलें ते सगळें टॅक्निकली सगळें वरभर भितून डिस्कशन बीन सगळें करून जावन घेतिल्लें. प्लॅन वायज खंय कितें येता कशें आसा तें सगळें सांगिल्लें आणि त्या अनुसार भितर आमी फुडें गेल्ले आसा. आणि मुख्यमंत्र्यान एज अ ऑथॉरिटी ऑफ स्टेट ताणें हाचो निर्णय घेतलो. तो निर्णय अभिनंदनीय आसा आणि बरो निर्णय. लास्ट एकूच जालें, तुमी म्हटलें की आतां की लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका, सो हो स्टँड आमचो कायम उरतलो असो? केन्ना केन्नाय थोडे विशय आसात पयलीं ते विशय लोकांक नाका म्हटल्यार हाजो अर्थ पयलीं तांकां लोकांक विश्वासान घेवन लोकांक समजत घेवन तांकां बरें कितें वायट कितें हें सांगप ही तितलेच लोकप्रतिनिधीच्या मार्फत तें करप आणि पंचाचे मार्फत सरपंचाच्या मार्फत. पण थंय खंय कितें व्यक्तिगत स्वार्थ कोणाचो येवपाक जायना किंवा अहंकार किंवा इगो आसपाक जाय इतलेंच म्हणणें आसा. शेवटी कोणाक लागून करता? शेवटी ह्या जनतेक लागून गोंयाक लागून करता. काय जावंक जाय. The voice for Goy.